Romi Lipi Practice and Learning. The title of today's story is Ragacho Gulam into brackets Slave of Anger. व्हडल्या रानांत एक घोडो आनी एक रानदुकोर सांगाता चोरताले. सोय प्रमाणे रानदुकोर बुरसो आसलो. तो सगळें तोंड चेंचयतालो आनी सगळें उदक हळशीक करून दवरतालो. घोड्याक ताची ही बुरशीपणां पळोवन सामको राग आयलो आनी ताका बूट शिकोवंक ताणें चिंतलें. रागाच्या भारान तो सामको पिसो जालोलो. इतल्यान ताका एक मनीस दिसलो. ताणें ताचे लागीं मजत मागली. मनशान म्हणलें, म्हज्यान ताका धरूंक जावचें ना, पूण तूं म्हाका तुज्या नाकांत दोरी घालून तुजे पाटीर बसूंक दिताय जाल्यार हांव ताका धरतां. घोड्यान पाटी फुडें चिंतिनासतना मनशाक आपल्या पाटीर बसयलो. घोड्याच्या आदारान मनशान रानदुकराक मारलो. मारलोल्या दुकराक घोड्याचे पाटीर घालून तो घरा आयलो. घोड्याक आपल्या गोट्यान बांदलो. But moral of the story is रागाच्या भारान केलोलें काम लुकसाणान घालता, which means actions done in anger puts one in trouble or loss.